सान फ्रांसीस शावियर दबाजीक परब. मुखेल व्हड ही पळय म्हजी उतरां हांवें तुज्या तोंडांत घाल्यांत. नियाळाक आदार. भागिवंत फ्रांसीस शावियर आमच्या गोंयांत आससोर आमकां कोणाच्यान कांयच करूंक जावचें ना. हें जायतें सोंत आनी आजून जाता न्हय. होच फ्रांसीस शावियर आपूण व्हडलो जावन आख्खो संवसार जोडूंक आशेतालो. भागिवंत इनास दे लॉयला उद्देशी देव आपलीं उतरां ताच्या तोंडांत घालता. सगलो संवसार जोडशी आनी तुजो आत्मो इबाडशी जाल्यार तुका कसलो फायदो. पयल्या वाचपान जेरेमियास प्रवाद्याचें आपोवणें आमी पळयतांव. तो भुरगो जावन पर्यंत ताच्या जल्मांतूच जावन ताका संस्कारलो आनी प्रवादी नेमलो. सर्वेस्पोर ताका म्हणटा, ही पळय म्हजीं उतरां हांवें तुज्या तोंडांत घाल्यांत. दुसऱ्या वाचपान सगलीं पिडापीड भोगून देखून धर्मदूताच्या जिवितांत पवित्र पुस्तकाचेर आसलोल्या भावार्थान ते उलयतात. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू ब्यास्तर जाणांक आपलें कार्य परगटूंक पदवेन पाठयता तें आमकां दिसून येता. उत्सवीक वर्सान बरवशान भरून आमी धर्मदूतां भाशेन आमचे दोळे जेजूचेर घालून ह्या आपस्वार्थी संवसारी वस्तूच्या गुलामपणांतलीं मेकळीं जावूंक जाय. दर मिसान दिसपट्टी देव आपलीं उतरां आमच्या तोंडांत घालता. हें मांडून घेवन आमचें कार्य आमी चालू दवरुया. म्हजो थाराव. सर्वेस्पोर आपलीं उतरां म्हज्या तोंडांत घालता हें ओळखून म्हजो प्रवादीक वावर परगटीत रावतलें.